दिवचल पालिकेच्या हेर अधिकाऱ्यांसयत पालिका बाजार आणि नगर केंद्र इमारतींची पळोवणी केले उपरांत इमारतींची उदरगत करपाचे सीओन सांगले। लावली ना तेवढं सगळं मोठीच लावलेली त्यांच्या आपण अजून बरे दाखवून तुम्हाला सीओ निहाल तलावणेकारान दिवचलच्या पालिका वाठारांतल्यो इमारती अपग्रेड करपाचो निर्णय घेतला अशी माहिती ताणे मिडियाक दिली। चड करून पावसाळ्यात तांकां येवपी प्रस्न सोडोवपा खातीर तांणी सुविधांचे नूतनीकरण करपाचें थारायला। पालिका नूतनीकरणाच्या कामाक लागून इमारतींची एकंदर स्थिती सुधारपाचेर भर दितले अशें सीओन सांगले। आमकां आयज खबर आहा की पावस येवपाचो आसा बेगीन, सो जे शॉप ओनर्स आहा आनी तेंच्या कडल्यान आमकां थोडे एक सजेशनां येयल्ली, थोडे कंप्लेन येयल्ले थ्रू इन्स्पेक्टर की थोडे तेंचे उदक भितर येता, थोडे कितें लायटी बी सारके ना, सो ते आमी सगळे इन्स्पेक्ट केले। आमचे 4 बिल्डिंगी आहा ते सगळे इन्स्पेक्ट केले आनी ते बेगीनच्या बेगीन आमी ते करपाचें ठरयलां आमी। आनी जे बिल्डिंगी आमचे टावन सेंटर आसा तो थोडे आमचे ते अनयूज्ड आसले, सो ते आमी बेगीनच्या बेगीन रिपेर करतले आनी नवीन जे कोणाक आसा न्हू शॉप ओनर्स तांकां दितले आनी रेवेन्यू जनरेट करपाचें ठरयलां आमी। आतां पावस येवपाचो आहा, तो पावसाच्या हितून बेगीनच्या बेगीन आमकां ते करपाक जाय। सो थोडे ओल्ड मार्केट आसा पळय थंयसर थोडे इश्यू जातले, जे पेचअप लायट पेचअप करपाक जाय। पावसान थोडे म्हणटाले कितें की थंयसर स्लीप जावन पडटात म्हणून, सो ते आमी सारके करतले बेगीनच्या बेगीन। तेच्या खातीर त्या हेतून आमी आयज इन्स्पेक्शन केलां। प्रॉब्लम कितें आहा तुमकां? आमकां प्रॉब्लम आसा फक्त फॅनाचो। आनी इतली गरमी जाता ती आतां ह्या दिसांनी तर सोंसपाक जायना। आनी ते आयज कोण येयल्ले हांगासर? आयज सीओ येयल्लो, रेखा येयल्ले, गजो येयल्लो आनी ऑफिसर कोण आसले, इतले सगळे ऑफिसर बी हांगा आसले, पण इतल्या टायमार आमी आतां सांगता ते आमचे कोणूच कानार मनार घेयना। आनी हांगा हे कितें पडटा बी हांगासर? हे पावसाच्या दिसांनी घडघडो मारलो का ते टायल्स सकयल पडटा। आनी ही मशिनां बसल्या पळय ती सगळी फाटल्यान बसलेली, तेंचेर लक्ष दिना की मॅडम फुडें कशी बसली ती। कोण एकटो आदाळो आनी तेणें कितें म्हणटा तुमी फुडें कशी येयली, तर मुन्सिपाल्टी रेखा तुमी लक्ष दिना तेंचेर। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।